नमस्कार. आज एक आमकां मोठी उमेदीची खबर म्हळ्यार म्हणपाक कोता येता, कारण आमी आसा एक सारके गांवगिऱ्या वाठार म्हळ्यार कोता येता. हें स्कूल जें आसा आमचें न्यू इंग्लीश स्कूल प्रायमरी, आनी आमी हांगा मुद्दाम आयिल्ले आसा कारण हे स्कुलाची 4 भुरगीं जो आमचे रोबोटिक्स आसता तेतून भितर सिलेक्ट जाल्या आनी ती सुद्दां इंटरनॅशनल लेवलाचेर. हे भुरग्यांक जे ट्रेनींग मेळ्ळें तो अतुल शिरोडकर आनी तांचो कोच जावन आसा, आनी भांगी सर जो आसा तांचो मॅनेजमेंटा आसा. आनी ह्या भुरग्यांक तांच्यांनी अशे तरेन तयार केल्ले आसा आनी असो प्रोजेक्ट सिलेक्ट केलो की ताका म्हणटा इंडस्ट्री 4.0. जे मुखार आमी मुखाल्ले चिंतून जे रोबोट्साचेर तांच्यांनी जो प्रोजेक्ट केला, जो रोबोट काम करतलो, कशे पर्यंत काम करतलो, कितले वेळा भितर काम करतलो, कितले कमी वेळा भितर काम करतलो, हाजेर तांच्यांनी हो प्रोजेक्ट केल्लो आसा. आनी जेन्ना जे स्टेट लेवला कॉम्पिटिशन जाल्लें म्हापसा, थंय तांच्यांनी फर्स्ट रँक काडिल्लो. नॉर्थ आनी सावथ अशी दोनूच तेन्ना नॅशनलाक आमची स्कुलां सिलेक्ट जाल्लीं. आनी नॅशनल जें जाल्लें तें गुजराताक जाल्लें, आनी गुजराताक सुद्दां हे भुरग्यांनी बरें परफॉर्मन्स केल्लें आनी बरो रँक मेळिल्लो. आनी त्या कारणान आतां हे भुरग्यांक इंटरनॅशनल लेवलाचेर कॉम्पिटिशनाक वचपाक एक संदी मेळ्ळ्या. आनी हे इंटरनॅशनल लेवलाचेर जे कॉम्पिटिशन जातलें तें दुबय जातलें. आनी ही आमची 4 भुरगीं आसा हे स्कुलाची, ती आतां दुबय वचपाची आसात. आनी दुबय तांचे फस्टच जो आसा रावंड जो आसा इराणा बरोबर कॉम्पिटिशन आसा. इराणाक हरोवपाचें तांचें पयलीं एक टार्गेट आसा. आनी आमकां तसोच स्कुलाचो मॅनेजमेंट, टिचर्स, कोच हांकां सगळ्यांक विश्वास आसा की आमी तांच्यांनी म्हणलां भुरग्यांनी हांगा सुद्दां आमी जिखतलीं. आनी हे फक्त आमचे स्टेट लेवलाक न्ही, जे आमचे इंडियेक रिप्रेजेंट करता ही भुरगीं आतां. आनी इंडिये भितर फक्त 7 स्कुलां सिलेक्ट जाल्ले आसा. 7 भितर 2 स्कुलां जीं आसा तीं गोंयचीं आसा. आनी आमकां एक गोंया खातीर एक प्रावड मोमेंट जावन आसा, कारण जी 7 स्कूल आसा तितूंत भितर 2 आनी फक्त 5 स्कूल आसा ती बाकीचे स्टेटीचे आसात. आनी हे आमचे जे आमचे जो भाग आसा सावथाचो तातूंत भितर हे स्कुलांच्यान ही भुरगीं सिलेक्ट जाल्लीं आसात. School, New English High School of Panswadi Education Society from Digas Panswadi, a village school has participated World STEM Robotics Olympiad WSRO, which is they are organizing robotics competition worldwide, and through the SCRT the circular which we have received, we have taken the challenge of participating in the competition, and these students, as they excel in the robotics, they said we want a toughest competition, and they have participated in Industry 4.0 challenge. And first challenge they have to fight in the Goa state, and in that competition held in the Mapsa, and they has been qualified for the nationals. Their score was very good and performance was best, and that's why they qualified for the nationals, and nationals was held in Gujarat. Gujarat also they have done very good performance, and they have qualified for internationals, and now they are representing India, and first they are having the fight with Iran. So India versus Iran, they are representing India. In same way, from Goa there are 2 teams from these categories. They are qualified, one from North and one from South Goa, it is our school. And from India there are altogether 7 teams are going to fight for the internationals. आणि तुम्ही पळयलां आतां आमी पंचवाडीच्यान उलयतात. पंचवाडी म्हणटा तो एक बारीक गांव. आमी जरी मायनिंगा बी खूब आसले, कित्याक सावथ गोवाक सगळें मायनींग हांगाच चलता, आमच्या वाड्यार चलता. तशी इंटरनॅशनल लेवलाचेर आमी अशें सगळें वळखता आमकां जपाना बिपाना. पुणून आज पळय जे आमी हे इंटरनॅशनल लेवलाचेर आमकां पळय चान्स पडला, खंयच्यान आमी गोंयच्यान ताजे वयर पावले अहमदाबाद, ज्या जाग्यार 35-36 स्कुलां आशिल्लीं ऑल इंडिया लेवलाचेर, आनी गोंयची 3 स्कुलां ही जाल्लीं तातूंत आमी एक. वी आर प्रावड टू से दॅट our students from village, and they are very economically backward classes, they have been promoted, they promoted themselves, I will say. Of course we got a good coach in the name of Atul Shirodkar, and now we are qualified for internationals, from nationals to international, and we are representing Goa, India. And again, when we went to meet CM, our beloved CM Dr. Pramod Sawant, to the assembly
Goa Assembly, then he congratulated us, our school, in the assembly. Is a credit to our school. You should mind that. He gave a credit to us because we are representing Goa, and he offered us good help also. कित्याक मेजर तुमकां खबर आसा, आमकां मेजर म्हळ्यार कितें जाता, गरीब फॅमिलीची भुरगीं म्हणटकच नीड इज मेन ऑफ मनी. ब्रेन आसा, ब्रेन जर चलतलो जाल्यार ताजे बरोबर पयसोय जाय पडटा, आनी इंटरनॅशनल लेवला म्हणटकच तुमकां खबर आसा 10 लाख खर्च आसता. तो आमी हेवटे तेवटे हें करून आतां कशें करून तयारी केल्या, आनी आमची भुरगीं, आय होप ही भुरगीं आमगे सगळीं बरीं आसा, आनी इंटरनॅशनल लेवला इराणा कडेन लडून, आमी इराण म्हणून आमगे सदांचेच हें न्ही, आमी आतां आसता तांचे बरोबर, म्हणल्यार इराणा कडेन लडून आमची भुरगीं प्रायज हाडटलीं ही आमकां गॅरंटी आसा. अतुल, तुम्ही म्हणलं की आता तुमचं रोबोटिक्स कॉम्पिटिशन आसा वर्ल्डाचें, तुम्ही इंडस्ट्री 4.0 म्हणला, एक्झॅक्ट कितें आसा तुमचो? I appreciate the team of WSRO because they are thinking of the future. In future, the industry will be revolutionized in the robotics way. Maximum robots will do the work, and skill of that particular person who is operating that robot, it creates an impression. And these skills, to develop this interest in the among the students, they are organizing such type of competitions, and this is very important. What actually industry 4.0 is, in that particular competition, the task is given to that particular robot to do the whole process, to move a particular task here and there, to self charge that particular robot, and to follow some particular path, and to complete all the process in a certain minimum time. So that is actually the competition is. So when the point comes of the minimum time, then the maximum brain power is utilized over there, and in this way the students who is working on this particular competition, he become an expert to use maximum brain to do the task. तुमकां कितलो टायम ते चारय भुरग्यांक ट्रेन करपाक तुमकां कितले म्हयने लागले काय कितले दीस कशें कितें? वेल, रोबोटिक्स एंड कोडिंग जे स्कुलाक स्टार्ट केले पळय, दॅट क्रिएट्स एन वेरी गुड इंट्रस्ट अमंग द स्टुडंट्स. आय ऑलवेज मोटिवेट्स द स्टुडंट्स प्लीज टू एंगेज वीथ द कोडिंग एंड रोबोटिक्स. सो कोडिंग एंड रोबोटिक्सान ते एंगेज आशिल्ले कारण तांकां इंट्रस्ट आशिल्लो, आनी मागीर आमी जेन्ना पळय तांकां भुरग्यांक सांगलें की तुमी भितर कंटिन्यू करात आनी कॉम्पिटिशनाक भाग घेवया. So they said yes, and for the whole process to train these students, it requires I think 6 months maximum. And म्हाका तांचें एक आवडटा की तांणी इतली आवड दाखयली की म्हाकाय बीन उमेद वाडली की येस, आय शूड ट्रेन दीस पर्टिक्युलर स्टुडंट्स. आता ती स्टुडंट्स आसा ती खंयच्या स्टँडर्डाची आसा? 4 जाणांची टीम आसती, 2 जाणां 7th स्टँडर्ड आसा आनी 2 जाणां 8th स्टँडर्ड. दुबय दौरो जो आसा त्या दुबय दौऱ्याच्या संदर्भात तुम्ही किती सांगपाक सोदता? तुजें नांव सांगुया. माझं नाव परवी गांवकर. आम्ही इंटरनॅशनला पावले आसा. आम्ही भरपूर हार्डवर्कींग केल्ले. आम्ही रिजनल्सा जिखली आनी नॅशनल्सा पावली. नॅशनल्सा जिखून आतां आमी इंटरनॅशनला पावल्या. इंटरनॅशनला भरपूर टीमी आसा पूण आमी जिखतली. ओके. न्ही, सपोर्ट कसो मेळटा तुमकां? तुमचो टिचर कोच आसा, ताजे सपोर्ट कसो मेळटा तुमकां? सरान आमकां भरपूर शिकयला आनी सरान आमकां तितली भरपूर नॉलेज दिला, ताका लागून आमी हांगासर पावल्या. किती दिसता इंटरनॅशनला जिखून येतले पावतात, दुबय इंटरनॅशनल? वतात. दुबय हय, जिखून येतली. आयज तोंडाचे तुमचे जे पद्दतीन हास्य आसा येता आसतना तशें आसतलें? हय. ओके. टिचर आसतले तुमचे, बाकीचे सगळे स्टाफ आसा, कशे पद्दतीन तुमकां सहकार्य केलें? तशें तुमचे पेरंट्स जे आसात तेंच्यांनी कशें तुमकां सपोर्ट केल्लो आसा? आमकां सपोर्ट खूब केलो तेंच्यांनी फुडें वचपाक. सरांनी खूब सपोर्ट केलो, आमकां शिकयलें कशें करप, कितें करप, आनी खूब सपोर्ट केलो सर. आतां स्कुला आसतनाच भुरगे आतां फ्युचराच चिंतता, सो तुमच्या फ्युचरा बद्दल कितें कितें चिंतला तुमी शिक्षणा? ड्रीम आशिल्लें दुबय वचपाचें. ना, मुखार शिक्षण मुखार म्हणटा, शिक्षण कशें education. आसतलें तुमी आतां? कितें चिंतला? दोतोर जातले, इंजिनियर जातले, कोण जातले, पायलट जातले? अशें कितें विचार आसा? काय ना अजून? ना अजून. ओके. आतां तुमी हें प्रिफर करपाक की आतां रोबोटीक हें आसा पळय
कशे तरेन तुमी मेंटली प्रिपेर करता हेजेर स्ट्रेस आसता काय तुमकां आवड आसा चड आवड आसा करपाक मजा येता सगळें सपोर्ट मेळ्ळो तुका म्हाका खूब सपोर्ट मेळ्ळो घरा कडल्यान आनी सरांनी आमकां खूब अशें सपोर्ट केलो आनी आमकां आतां खूब आवड जाता आतां व्हडला हितून वयता तुमी स्कॉलाचें नांव तुमच्या हय काडटलें आतां टुर्नामेंटा वयता तुमी आनी व्हडलाचे हितून वयता दुबय वयतात प्रायजाच्या संदर्भांत स्कॉलाचें नांव आनी तुमचें नांव तुमी कशे पद्दतीन दवरतलीं आमी आतां रिजनल्सा जितली नॅशनल्सा पयलीं जितली आनी आतां आमी इंटरनॅशनला पयलीं जिखतली तुमकां स्वता प्रावड फील जाता हय आनी मुखार आतां मुखार तुवें कितें चिंतलां आपूण मुखार कितें जातलें अजून काय आजून काय ओके